ce mare e ăsta.
ਮਾਨ ਪੜਾਂ ਗੱਲ ਕਸ ਕਰਨ ਦੀ ਅਤੇ ਤਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਐਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦਾ Oh,
ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಡಿ. ಅಲ್ಲಿ ಒಳಗಿದ್ದವ್ರು ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊರಗಡೆ ಹೋಗಿ. ಮುಖಾರ ಸಮಕಾರ ಸದೇಂದ್ರ ಬ್ಲಾಕ್ ಕರ್ನಾಕಂತ ನೋಡು, ವಾಟ್ ಬ್ಲಾಕ್ ಕರ್ನಾಕಂತ ಸೈಡ್ ಎಲ್ರಿಗೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಡಿ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ. ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಬೇಡಿ, ಸ್ವಲ್ಪ ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಡಿ. ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಬೇಡಿ, ಎಲ್ರು ಸೀದಾ ಹಳಿ ಹೊರಗಡೆ ಹೋಗಿ. ಸೀದಾ ತುಂಬ ರವಾನಕ್ಕೆ ಅನ್ಕೊಂಡು ಮಾರ್ನ ಕೂಡ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಕಂದಿಯ ಪುರಾತನಕ್ಕೆ. ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ರಿಗೂ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಿಡಿ, ಸ್ವಲ್ಪ ಬೇಗ ಬೇಗ ನೋಡಿ, ತುಂಬಾ ಜನ ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಲ್ಲಿ. ಅವಕಾಶ
Castria. Hola, Gau Castria, LC. Are sanglangi poanam gaukas karne ya tare kandum kalagane nikarta ellarigu nodlik avakasha maadi kodi tumba jana iddare avar kade onde line maadkon banni aga Thank you.
să ai milor de libertate. Thank you.
Ay, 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 ay
good, my man. Just
I'm going to go to the hospital.
Oh.
Thank you.
சைடு பஸ் அட ஆடு பாத்து இந்த சைடு இஷ்யூ பண்ணு Thank you.
Oh.
ಭಿತ್ತರ ದೊರ್ತಾವ್ ಸರಸ್ ವಡ ಪಾತ್ರ ಉಪರಾಂತ ಹಂಗಾವ್ ಸರ ಚಾರ್ ಜನ ಚಾಲೀಸ್ ಸಾರಿ ಚಾರ್ ಜನ ಚಾಲೀಸ್ ಮಿನಿಟ್ ಮೌನಕ್ ಲೈತಾವ್ ಪಣ ಪೋಳೋನಾ ತಾನೆ ಮಾತ್ರ ಭಿತ್ತರ ಯಾವ ಪೋಳೋ ಅವಕಾಶ ದಿವಸ ಅನ್ ಕುಟುಂಬಾನೆ ಮಾತ್ರ ಭಿತ್ತರ ಜಮಸೋ ತುಮಚಲೆ ಕಲ್ತಿ ವಿನಂತಿ ಕರ್ತಾ ಕಟ್ಯಾಂಗ ಮೇಳ ಭಿತ್ತರ ದಾಖವನಾ विनंती करता हांगा मोहन भितर पावन हांगा चार जावन चाळीस मिनटांनी मोहन आमी उकलयता तेन्ना Yeah.
vorbesc proapavitr bapa, sir, pot vedea rani sa smeja deva. Amitu ca sir, padon prartida. Tuja sakarni, josna toat, moja samsaranzo. Tuja se ziua tve formaile. Nika udvara swani shanti samadhanso zago pavokare. Orna chidara di surakshi putrambozo. Ari bhutta chani vasa abrahama ganita ja santa di vasai lelia vakit pashasa. Ki aso, ki jasnya kasale sindhas chidai nazav. Bagar bhutto to pudar jivan manato. Ani inam di usodhi sudetana. Nika tuja bhutta marama pudar jivan kare. Tija pradani patka mogos. Ani ki tuja sume avar jivi. Ani sasna che. Raz judo Kristam cha subya marvi. Ami khalte padi prat sau sarvesh para zat tu tam so astrori bol ariya duka cha khalo kali pela matav tuja buka molo cha utvada ka ni shanti kap karu bar tuja putanam cha suniara pod moron am cha morna so das kelo ari pudar jivan jao no ben jivitam kali le ami ta je sasi avashikar Aria vinașii jivitau pranam ce dolenți să buduca putun de tăi, am cea bava benicălea în caic putai, Hrista am cea să-mi ia vorbi. Thank you.
Exact, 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 ex
cani barzal gela mujhe prins de mujhe se ek ek le diya ek ek le diya mujhe prins de porne mutur kadan din no me mat jane sabda bella mujhe mama par jab tabhi ke mai bade buda mai bas
Igar Jagvata la încă te-ai tempă roda rasa, de aici te-ai mucat sărce. Ata mi-e tăiesc să le-a culea angătau, nu? Angătul mucat sărtau. Mi s-a acvata la încă, te-ai tăi tempă ce vă să roda rasa, de aici te-ai mucat sărce. Ata mucat vata la nivoșe atâ, tempă surta de aici, nu? Tempă full zală de la surta, de de bălă de aici. Vata la nivoșe atâ, mai pară, ora de tempă, pe opa zata. இல்ல உங்க பேர் இல்ல சார் வர Jesus, chakatin kastan chapa shaw marifa. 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 Jesus, chakatin kastan chapa shaw marifa.
bagate in kashtancha apasha omarika amchirani sabya sampadarika jesus chakate in kashtancha apasha omarika amchirani sabya sampadarika jesus chakate in kashtancha apasha omarika amchirani sabya sampadarika jesus chakate in kashtancha apasha omarika amchirani sabya sampadarika jesus chakate in kashtancha apasha omarika amchirani sabya sampadarika jesus chakate in kashtancha apasha omarika amchirani sabya Thank you.
ಕೊಡ್ತಾರೆ.
पळयले देखन भितर असा पळे पळो ना देखन जगा अवकाश कंदी आणि पळयले दर्शन सीधा भितर असा ठिकाणीच्या भितर सरा पळयले देखन भितर असा Bapace, ani pătace, ani pavitrat, mi-a-nce navii. Amin. Am ceasă-mi angezu Cristă, ci curpa de vaso mog, ani pavitrat, mi-a-n soi e quod, tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Măgăl, bava, băinino, calce di sa deva din zălia, Josna Kot Ika Antim Adeus Magung Sumyacha Hatantika Vapundi Unchak
स्वामींच्या मेजा भोवतणी आम्ही एकठांय जाल्यांव स्वामींच्या बलिदारांत वांटेली जावच्याक. आमची भयण आमचे संगता ना म्हण सांगिल्ले आमकां बेजाराय भोगता ती तरी ती खरी सामचे सोबे आसा. सोमिया सोबे ती पावल्या देखून आज आमी हांगासर सांगता मेळ्ळ्यांव तिजे खातीर मागूंक तिका सोमियाच्या हातांत संतोशान आमी ओपून दिवया. हाचे उपरांत सोमी तिजी जतन घेतलो आनी तिका सर्गीच्या राजाक पावो दी म्हूण सगळो आमी ह्या बलिदाना मारिफात मागया. जेजूनी आमच्या मोगा खातीर भेटयल्लें तें बलिदान त्याच बलिदानांत आमी खरेपणी वांटेली जावच्याक. आमचे अस्कत काय आमचे उणेपण आमचे गुन्यांव आमी वळखून देवा लागचें एकामेका लागचें वक्षणें मागून आतां आमी सांगता म्हणया. हांव पत्ती सर पदवेदार देबाग आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उत्सान सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धारून आनी बोरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यां. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत म्हगे भोंव सदांच सांगवार भुरगे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पोदवेदार देव आमची काकूळ करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो. देवा आमच्या बापा तुज्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकूळ तिसो सागर आनी भाग्यवंतांक सुखाचो समीर. ज्योत्सना आमच्या भयणीची कूड आज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायताव तर ह्या विनाश जिविताच्या बंदपसांतली तिका सोडोवन तुज्या विंचलेल्यांच्या संगती सस्नच्या सुखांत वांटो दी आनी पुनर्जिवनपणाच्या दिसा कुडी आत्म्या सयत तुका रूप रूप बघूंक पावय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नांच्या सस्नां. जणवयाच्या पुस्तकांतले वसप. नितिवंताचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच कश्ट संकश्ट तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्यांक ती मेली म्हूण भोगले. संसार सांडून ते गेल्ले ते एक नश्ट दिसले आनी तांचे मरण तांचो सत्यनाश म्हणून आमकां दिसले. पूण ती शांतीत जियेतात. मनशाच्या दोळ्यांक तांकां शिक्षा म्हणले म्हूण दिसल्यारी तांची काळजां भरलेली अमर जिविताच्या भरवशान थोडेस सोसल्यांक भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी तांकां आपणा सवे जियोंक योग्य म्हूण काडली. पुटाक घाल्ल्या भांगारा परी देवान तांची तपासणी केली आनी
होम अर्पणा परी ताणे तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळींच परजळतली आनी आगतांतल्या किटाळा परी हेणे तेणे धांवतली. ती राष्ट्रांची नीत करतली आनी लोकांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पोरूस ससनाक तांचो राजा जातालो. ताचेर पातेतेल्यांक सत समजतले. ताका विश्वासी रावता ती ताचे सवे मोगान जियेतली कित्याक ताणे विंचून काडलेल्याक कुरपा आनी काकुळत मेळतली. देवाचे उतार हे. ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 78. सर्वेस्वा तुमचे सोवे आसो. लुका परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, तुमचे कंबरा बांधा आणि तुमचे दिवे पेटवून धरा.
वनी पाटी गरा येऊन दारार बडयताना तक्षण ते उक्ते करतल्या साखरां बरी तुम्ही जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदारा पाटी येता गाय म्हणून ताची वाट पळयनून सुते रावतात. आपलो धनी पाटी येताना जागे रावून तयार आसा ते साखर बागीस जाय. खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनींच आपलें कामार बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोन मोदी बोलून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोदानेर वा फांत्यार येताना जागे आसले साखर बागीस. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्त. थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी दुखेस्त कुटुंबाच्या सांद्यानो, आमचें जिवीत एका तोटांत फुलोन येवच्या फुलाक सरी करयेत. तोटांत फुलोन येवचे फूल सक्तांक आकर्षित करता. जर तें फूल पळोवंक बारीक सोबीत आसा जाल्यार सक्कड ताचे लागीं येतात आनी असली उतरां उद्गारतात, कितले सोबीत आसा हें फूल. आनी आमी पळयता ही सोबाय त्या फुलांतय आसली चड दीस पुराना. थोड्या दिसा उपरांत तें बावता आनी तें झाडार तांव सेकेल पडटा. आमची जिवीती अशेंच जावन आसा. ह्या संवसारांत आमी येता आसतना कितेंच घेवन आमी येवंक ना. रित्या हातांनी आमी आयिल्ल्या आनी रित्या हातांत आमी पाटी वचोंक आसा म्हणलें आमी जाणा. पूण आमचें जिवीत एका कुटुंबांत आमी जियेतना खंडीत जावन हेरांक आकर्शीत करचें तसलें आमी करता. बरेशे गूण आमच्या जिवितांत रुपीत केल्या मारिफात, बरी मौल्यां आमच्या जिवितांत रुपीत केल्या मुखांत्र, एकामेकाक आदार दिल्ल्या मुखांत्र आमचें जिवीत हेरांक आमी आकर्शीत करता. आनी खंडीत जावन हेरांनी म्हणचे आसा, ह्या व्यक्ती थंय बरे मौल्य आसात, ह्या व्यक्ती थंय बरेशे गूण आसात. पूण एक दीस आमी हो संवसार सांडूंक आसा आनी खंडीत जावन आमच्या भयणीचे जिवीती अशेंच जावन जाले. एका बऱ्या कुटुंबांत तें जल्मोन आयलें, बरेशे गूण ताचे थंय ताणें रुपीत केले आनी आयुश्य दिसा ह्या संवसाराक आदेस मागून तें गेलां. केवल 23 वर्सांची प्राय आमच्या भयणीची आनी ह्या 23 वर्सां प्रायेर जायते जाणांक ताणें आकर्शीत केलें आनी आयुश्य दिसा खंडीत जावन आमकां सक्तांक एका रितीची बेजार आय, कुटुंबाच्या सांद्यांक बेजार आय, कित्याक तांची मोगाची दू आयच्या दिसा घरा ना. आमकां बेजार आय कित्याक आमची भयण आमचे सांगाता आसले आज आमचे सांगाता ना. एका रितीचे रितेपण एका रितीची बेजाराय आमकां जाता आनी ह्या वेळार आमकां आदार दितलो कोण आसा. आमची सयरी धैरी आमकां खंडीत जावन आमकां बुजवण दितालीं, पूण आच्या की वर्तें आमचे खातीर कुर्साचें मरण मरण तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जाल्लो जेजू आमकां भरवोसो दिता. कित्याक आमची भयणी ह्या संवसाराक आदेस मागून गेलां तें खरें,
पूण सर्गींच्या राजांत तें आसा. आमचो शेवट होच. आमचो शेवट ह्या संवसारी संगतीक लाबदोन रावचो न्ही, बगार सर्गींचे राज अनुभव करचे. त्या राजाक वचूंक आमी सदांच तयाराय करूंक आसा. बरें जिवीत आमी जियोंक आसा, शेगुणी जिवीत आमी जियोंक आसा. जर आमी असलें जिवीत जियेल्यांव खंडीत जावन आमकां सर्गींच्या राजाचो अनभोग जोडूंक सुलभायेचें जातालें. मरण कोणाकच सुखना म्हणलें आमी जाणा. आ संवसारार विविध रितींनी प्रगती जाल्या, विविध क्षेत्रांनी बदलावण जालें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण एका व्यक्तीक मरण केदाळा येता म्हणलें आमकां कोणाकच सांगूंक जायना. पवित्र पुस्तकाची उतरां आमच्या मोतीक हाडली जाल्यार ती जावन आसात, मरण एका सोरा बरी येता. सोर घरा येता आसतना केदाळा येता म्हण सांगून येना. असलेंच आमच्या भयणीचे मरण जावंक पावले. आमी कोणेंच चिंतूंक ना कालच्या दिसा ते मरण पावतले म्हण. एका सोरा बरी आयले आनी आयच्या दिसा ह्या संवसारी जिवितांत आदेस मागून आमची भयण गेल्या. आनी हाका सरी जाल्ली आयची शुभवार्ता आमी आयकली, लुकाची शुभवार्ता. थंयसर आमकां अकरेची उतरां अशी म्हणटात, आपलो धनी मोदानेर वा फांत्यार येताना जागे आसले साकर भागीस जाय. तर आमचे जिवीत कशें आमी बांदून हाडूंक जाय? हाज्या पयल्या वाचपांत जाणवायेच्या पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें, कोणाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात? नितिवंतपोटाचे, नितिवंताचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. खंडीत जावन आमचे जिवीती ह्या संवसारांत जियेता आसतना नितिवंतपणांत जियोंक आमकां आपोवणें मेळ्ळां. दुसरें जावन आसा, ह्या संवसारांत आमी जियेताना ह्या संवसाराक आमी सासनाक जियोंक आयल्या म्हणलें आमचे चिंताप आमी पयस दवरया. तात्कालीक संवसारांत आमी आसा. खंडीत जावन हे संवसारी संगती आमकां गरजेच्यो, पूण लेखावरतो हुस्को करून आमी जियोवचे न्ही. कित्याक एक दीस सकड सांडून आमी वसूंक आसा. कशें आमी उक्ते आयिल्ल्यांव तशेंच रित्या हातांनी आमी पाटी सोम्या तें वसोंक आसा. धुळीत हांव आयिल्ल्यांव धुळीक आमी पाटी वसोंक आसा. देखून ह्या संवसारांत जियेताना लेखावरतो हुस्को करून आमी जियोवचे नाका. म्हाका हें जाय तें जाय म्हणलें चिंताप दवरून आमी जियोवचे नाका. बगर आमचें जिवीत सोम्याक सहज जाल्लें जावन बांदून हाडूंक आमी प्रयत्न करया. तिसऱ्यान जावन आसा, मातेवाच्या सुवार्तेंत 8:22 आमी आयकत हांव. दिसपोरतें आमच्या जिवितांत असल्या मेटांनी चलोवंक आमी प्रयत्न करया. कित्याक सर्गींच्या राजांत भितर सरतल्यांक असलें जिवीत मेस्वाल्लें जातालें. हर एक दीस म्हणल्या बरी सोम्याच्या मेटांनी चलोवंक आमी प्रयत्न करया. कित्याक सांत पावलोस म्हणटा, म्हजे दांव हांव बऱ्या तरान धांवलां आनी कितें हांव राखून आसा तें जावन आसा सर्गींच्या राजाचो कुरो. खंडीत जावन ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत, मायपासी जिवीत हांव जियेलो. खंडीत जावन म्हाका सर्गींच्या राजाचो कुरो म्हाका फावो जातलो. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मरण आयलें म्हणटना खंडीत जावन आमकां बेजार जाता, दूख जाता, वेगळाचार आमकां भोगता. पूण सोम्या थंय आमचो भावार्थ तीर्थवर्या. ताच्या मरणा पुनर जिवनपणा मुखांत आमकांय सर्गींचे राज ताणें आमकां फावो केला म्हणलें आमी जाणा जाव्या. आनी ताच्या राजांत भितर रिगोवंक हर एका रितीन आमी प्रयत्न करया. आनी खंडीत जावन येवकरिस्तान मुंड्या आयना वायना रुपी हाजीर जावचो. जेजू कुटुंबाच्या सान्याक म्हाका आनी तुमकां एक आदर्श जिवीत जियो, बरें जिवीत जियो आदार कृपा फावो करतलो. आमेन.
ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 399. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद वेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण म्हाका तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मे मे आमच्या आनीक पळय सगळ्याच्या देवा सगळें मानून घे. दयाळ बापा, आज आमी मातयेक लायता ते आमच्या भयणी ज्योत्सना पासून वो फारीकपणाचो यज्ञ आमी तुका भेटयता. तिज्या आत्म्या कसोलेंच पातकाचें खत उरतलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सुख भोगूंक तिका व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदरानी सासनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मोर्णांतलो जिबन जाल्ल्या जेजू वरवी आमकांय बागी पुनर्जिवितासो बरवसो उदेलो. मरण कोणाक सुखना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताची बसावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार तेंचें जिवीत सरना तें बदलता. हे संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सरकार सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळ बरा सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Good job.
बापा करोस तो पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्रत्म्यांक दडून ती देणी पवित्र म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन क्रिस्त मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पवची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नबियान दिन बसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशा बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावार्ता सो गोट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्याने कलो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी वो जिवितासो बुंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतली आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा अखे प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा जराल्डाईसक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजे साकणी ज्योत्स्नाची काकुळत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेले जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुतकर तांकां आनी तुजे शगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळयांक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती भगवन झुजेतीचो पती भगवन धमदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू दई पवित्रात्म्यांच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राजमकाय येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो राज धमका दी आनी आमी आमचेर चल्ल्या बक्षिताव तशें आमची पातका बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां रिवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां रिवार दया करून ह्या जिवितान समस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडबंद राज्य जो क्रिस्ताचे येणे बरबशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन
सर्पात कंतली सुटय आणि सर्व आकातंतली वाठाय तुझ्या जोडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाचा ससना सुम्यांज तू क्रिस्तात वे तुझ्या धर्म दुतामळे तुमका शांती दवरता माझी शांती तुमका दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुझ्या पवित्रतेच्या भवार्थाचेर दिस्ट घाल आणि तुझे कुश परमणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांभाळ तूं जियता आनी रथ बोट चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ले आम्ही सुभागी पान नंबर 146
प्रार्थुया सर्पोद्वेदरा देवा जोसना आमची बहीण या संसाराक अंतरून गेली आम्ही आता भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवी तिका सर्पातकांतली निवारून नितळ कर आणि पुनर्जीवनपणाचो संतोष असनांक भोगूंक वर हो उपकार आम्ही मागताव आमच्या सुमिया जेजूचे नावी मेल्ल्या कुडीक मातेक लावचो कायदो बाबर त्यांच्या साली प्रमाणे पाळताना धनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया या आमच्या भयणीची ज्योत्स्नांची आम्ही मातयेक लयताव ती विनाशी कोड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करू आणि तिचो आत्मो भगवंतांच्या जम्यांत मेळो असे मोरणांच्या जाळांतलो आणि पातकाच्या पासांतलो सुटोन बापा लागी राजी जावन बोऱ्या गोबड्याच्या खांद्यार सासनीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आणि भगवंताचो सांगात तिका फावो जाव दयाकन बसा देवादीन जाल्ल्या ज्योत्स्ना कोताच्या आत्म्यांक शांती मागून
सातवे दिसाचे मीस ब्रेस्तरा दिसा साडे स वरांचेर दवरला ब्रेस्तरा दिसा साडे स वरांचेर आतां देवा दिन जाल्ल्या ज्योत्स्नाक सोमेस तांच्या नांवान श्रद्धांजली भेटोवंक मुखार येता रुफस बरेट्टो ताचे उपरांत आई सिवायमांच्या तर्फेन श्रद्धांजली तिका अर्पितात जेजूक कुरीस खांद्यार दिताना ताका आशा आसली की ना आमी नेणाव पूण ताचें पयन त्या कालवारी दोंगराक पावोवंक आसले आनी आज तेंस कोणाकी आदी उस्मुनचो तो ताळो येवचो ना आनी आज हांव आमच्या मोगाच्या भयणीक ज्योत्स्नाक आदी उस्मुनची दोन उतरां उलोवंक तुमच्या मुखार उबो आसा वही मगच न्हू तो वेळ आनी ती घडी केदाळा येतली ती आमी नेणाव तेंस जालें ज्योत्स्नाच्या जिवितांत आनी तुमकां समेस्तांक कळीत आसा ज्योत्स्ना मारिया कोत आज आमचे मुखार आमचें भयण निर्जीव कूड मात्र ह्या संवसारांत तें हांसून खेळून आसलें आनी ह्या संवसारांत समेस्तांचो मोग आपणायिल्लो आनी हरियेकल्यांक ताच्या मोगा द्वारी ताणें ताचे सरसीं वण घेतलें ज्योत्स्नाचें जनन 22/11/1998 मरण तुमकां कळीत आसा पुरच्या दिसा जॉर्ज कोत आनी आयरीन कोत हांकां दोगां भुरगीं आनी पयलो जस्टन दुसरें आसा आजमच्या मुखार निर्जीव सावन न्हिदलां तेंस ज्योत्स्ना आनी मोगाचें न्हू तुमकां समेस्तांक कळीत आसा पुरच्या दिसा 20 आनी 2 तारखेर ताचो जल्माचो दीस संतोशांत ताच्या बाबा सांगता आनी ताच्या भयणी सांगता ते दीस करसून आसले आनी ताच्या मदें हांव गी थंय सबार पोटी पावलो कित्याक बाबाचें काजार गद्दळेन गोमेदन करीचे आनी तेंच मेतेर पण घेतालें हरी एका वेळा तांकां पाठिंबो दिवन तें हांसून खेळोन आसलें आनी बाबांनी कितेंय म्हुणें करूंक ना त्या दीस ताच्या जल्मा दिसा गम्मतायेन केक कातरली केक वांटून घेतली आनी केली आनी मोगाचें न्हू ह्या आमच्या संवसारी जिवितांत आमकां एकच आवय आनी दुसरी आतां ती सर्गी आवय पूण ज्योत्स्नान दोग आवयांक आपणायिल्लें ह्या फिलिप नेरीच्या देव तेंपलांत त्या पाळण्यान तें खेळ्ळें आनी जिजूच्या पवित्र काळजाच्या सवळे काल ताका मोग ताणें वेंगलो आनी ताची वाडावळ जाली वय मगशिनो आनी संवसारी आवय एकलीच म्हणलें आमकां समेस्तांक एकलीच पूण अंगेसर दोगां आवय म्हणटा हांव कित्याक म्हळ्यार आयरीन बायेन जल्म दिलो आनी व्हड केलें इल्लें बोळ जाताना भुरग्याक हेलेन बायेच्या हातान दिलें कोळालगिरींतच वाडलें आनी कोळालगिरीसोसो मोग ताणें आपणायलो जेजूच्या काळजा बरीसो तो आपूट मोग ताणें आपणायल्लो कोणाकी तें भाव म्हणूनच वेंगून घेतालें आनी तुमी तुमकां समेस्तांक ताच्या विशयंत कळीत आसा आनी मगच न्हू परच्या दिसा ताणें तयारी केल्ली तयारी केल्ली ताच्या मरणाच्या दिसाची न्ही बाबाचो रोस हांव सारकें सोवरार थंयसर पावल्लो ते हरियेकल्याक आपयताले लागीं म्हजे लागीं हांव सोबीत दिसता गी एक फोटो काडया म्हजे सांगता म्हणून हरियेकल्याक आपोवन आपोवन ताच्या सांगता फोटोग्राफी करतले म्हाका एक आशा आसली ताका आज ह्या दोग जाणांचो भावांचो रोस जाताना तांकां एक भयण आसा देवान दिल्लें म्हणून ज्योत्स्ना म्हणून सांगूंक आपयचे म्हणटना देवान ताका आपयलें बुडता सोमया हांव म्हणटना ताका धरूंक हांव वेताना म्हाका हाताक तें मेळोंक ना म्हज्या हातांतून सुकलें त्या घडये थावन तें हॉस्पिटलांत वळवळून आसलें आनी ज्योत्स्नाक दोगूच एकलोच भाव न्ही दोग भावांनी आसात जैसन आनी विकी ज्योत्स्नान भयण आनगळ्यांत रावना कोळालगिरींतच रावता म्हणून ज्योत्स्ना सांगतास थंयच कोळालगिरींतच रावंक प्रारंभ केलें आज पर्यंत ती थंयच आसली आनी तुमकां समेस्तांक कळीत आसा
जैसन आनी विकी हाणी ज्योत्स्नाक इतल्या मोगान पळयल्लें की तिजी आवयस सांगताली काजार जायशीर ज्योत्स्नाक आमी कळालगिरी तावन सोडिना म्हणून पूण ज्योत्स्नाची तयारी दुसरीच आसली मोगाचे न्हू परचे दिसा रोसाच्या दिसा अखेर जावंक ना कार्य आमचें हांव चिंता ताणें मरणाची तयारी केल्ली कित्याक म्हळ्यार रोसकेर जावंक सोडूंक ना रोसाच्या मदेंत ते मुखार येतानाच पडलें सरपंचा मुखार स्टेजीच्या मुखार येवन पडलें उठयलें आमी व्हेलें आमचें प्रयत्न आमी केलें देवाक तें मोगाचें जाल्लें सांग पुरो त्या देखून देवान ताका वेंगलें वय मोगाचें न्हू विशेश कितें की म्हळ्यार आयच्या दिसा रेस्पेराचें कार्य जायचें आसलें पूण आमी मरणाच्या कार्यांत हांगासर आसा ओत्त वेळ इत्त घडी ती जावन आसली रेस्पेराची पूण आमी समेस्त दुखेस्त जाल्या हर एकल्याच्या दोळ्यांतल्यान दुखां आसात ती खंडीत जावन आमकां कळटा ज्योत्स्नान दिल्लो मोग आनी ताच्या कुटुंबां थंय आसचो हुस्को वय मगेचे न्हू आज हांव व्हडलें सांगूंक वचना ताज्या विशयंत कित्याक तुमकां समेस्तांक कळीत आसा इतल्या व्हडा संख्येन तुमी हाजर जाल्यात जाल्यार ताचे थंय आसलो तुमकां मोग कितलो म्हणून कळीत जाता आज तुमी सभा जाणांनी तांकां बुजोवण पाठोवंक आयल्यात आनी तांकां बुजोवण पाठयल्या आज ज्योत्स्नाक हांव फुलांचो तोरो अर्पिना कित्याक आज 20 आनी 2 वर्सां ताची मोठी अवधेर ताणें देवाच्या खुशयेक कालतीमान घालो आज ते फुलांचो तुरो जावंचो नाका एक फुलांचो कळो जावन त्या सरकाराजांत परजळून दी तीत म्हजी आशा इतलें म्हणून आदेस म्हणूंक म्हाका जायना कित्याक म्हज्या हातांतूत उखल न्हू हांवें ताका हॉस्पिटलाक पावयतना भुरग्या बरें वेलें आनी परत फाटी आमकां मेळोंक ना आमचे भयण ज्योत्स्ना त्या सरकाराजांत देव ताका ससना सविश्यो दिवं दी म्हणूंक उतरां म्हाका येना जाल्यार मोगाळ भयणी ज्योत्स्ना आदेस तुका आमी सकट सांगता मेळी म्हणया ससना सविश्यो दी ताका ये समया आनी निरंतर प्रकाश तांचे फांगूं दी आनी समाधानान ते विशय घेवन दी आमें मोगाचे न्हू सांगता आस हांव देव बरें करूं म्हणटा थोड्यास उतरां कोणाचें नांव काडिना परच्या दिसा हांव न्हू त्या दिसा हॉस्पिटलांत थंय हांगा सगळ्यांनी मस्त जाणांनी हिंदू भावांनी आमच्या थंय शेजारच्यांनी सगळ्यांनी हांव चिंता एक 50 हांव न्हू एक 35 जण थंयसर हॉस्पिटला लागींत 2 दीस हांव थंय आसले हर एक रितीन ह्या दुखेस कुटुंबांक पाठिंबो दिला एल्लरिगू कूड ही नोंद कुटुंबदवर परवागी धन्यवादवनी हेळता इदेने हागेने नम्म आज हंगसर इगर्जेंत मिसाचो वेळ आमकां सारको सांगूंक जावना आमच्या फिरगर्जेचो ह्या बसरो फिरगर्जेचे विगार बाप मनादीप बाप चार्ल्स नोरोना बापांनी म्हणलें कितलो वेळ जाल्यार म्हण ना हांव एडजस्ट करतां तुमी येया म्हणलें खंडीत ह्या दुखेस कुटुंबाच्या तर्फेन तांकां ह्या संदर्भार हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगात आस हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कोळलगिरीचे फिरगर्ज एजाक बाप मनादीप बाप अनिल प्रकाश हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार त्या दीस रोसाच्या कार्यांत हें घडताना ते आसले आनी थंय तावन ते हॉस्पिटलाक आयले मागणें तांणी केलें आनी आज आमच्या संगता आमकां समिताच्या बलिदानान ती वणटेली जाल्यात तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी खंडीत जावन आनगळेच्या ज्योत्स्नाच्या वाड्याच्या गुरकारांक वाड्यागरांक आनी सभा जाणांनी वावंट तुमी काडला ताच्या फाटल्यान पाठिंबो दिला ह्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजोवण पाठयल्या तुमकां समेस्तांक एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा फुलले फूल भावता उदेल्लो सुर्यो बुडता जल्मल्लो हरेकलो मरण पावता हे सत आमकां जिरोंक कश्ट तरी सत जावन आसा आमी कोणी हांगासर शाश्वत रावंक येवंक ना आज ना फाल्यां ह्या संवसाराक हांगासराच्या संबंधाक आदेस म्हणूं कस आसा अशें आसता आमकां सर्वांक मोगाचे भयण ज्योत्स्ना कालच्या दिसा आमकां सर्वांक आदेस मागला चिंतिनातलें अवचीत मरण ताच्या आवय बापायच्या बाबाच्या काळसांनी दूख भरला देवान दिल्ले देवान वेले म्हणटात पूण आमच्या मोगाच्या हस्कुरे तोंडाच्या ज्योत्स्नाक देवान वेगी आपणासरशे आपोवन घेतले देवाक भोव चड सोबीत दिसले फूल ते जाले देवा दिन ज्योत्स्ना मरियाकोत नोव्हेंबराचे 22 1998 इसवेंत
आमच्या फिरगजेच्या वेलंकणी वाड्याच्या जॉर्ज कॉथ आणि आयरीन कॉथ हांच्या दोघा भुरग्यापैकी निमाणे सावन जल्माले. आपले इस्कॉलाचे शिकाप होली रुसारी इंग्लिश मिडियम इस्कॉल कुंदापूर, पी यू सी शिकाप आर एन शेट्टी कॉलेज कुंदापूर, डिग्री शिकाप मिलाग्रीस कॉलेज कल्याणपूर. आपले उंचले शिकाप एम कॉमन तेंकनिडियुरु थंयसर ताणें शिकाप संपयले. आपल्या आवय बापायक मोगाचे धू जावन, बाबाक मोगाचे भयण जावन, कुटुंबांत सकटांक मोगाचे बाळ जावन, आपल्या वाड्यांत आनी फिरगजेच्या कामांनी सक्रिय आसले आमचे ज्योत्स्ना. 2015-16 इस्वेंत वाय सी एस बसरूर घटकाची अध्यक्षीण जावन तिणें दिल्ली सेवा वर्ती जावन आसा. त्या वर्सा घटकाक सचेतक या सचेतकी नातल्ली तरी ताणें स्व मुखेलपण घेवन सर युवा जाणांक सांगता हाडून फिरगजेच्या हरेक कामांनी वाय सी एस घटकाचो पात्र आसचे बरी मुखेलपण घेतिल्ले जावन आसा. ताच्या सेवेक सदांच आमी आभारी जावन आसा. ज्योत्स्नाच्या मरणा थंय केवल तांच्या कुटुंबादारांक मात्र न्हय बगर सगळे बसरो फिरगज कोटांत दूख भोगता. मोगाळ ज्योत्स्नाच्या आवय बापय आनी कुटुंबादारांनू तुमकां बुजोवंक उतरां आमकां साध्य ना तरी संवसार म्हणल्यार गार्डन आतां ज्योत्स्ना म्हणल्यार सोबीत फुलां कालच्या दिसा सर्वेस्परान आपल्या राजान सभोवंक विंचून काडला. ताच्या येवजनाक आमी खालतीमान घालूंकच आसा. तुज्या अवचीत मरणाद्वारी आमच्या काळजांनी दूख भरला. हांगासर हजर आसल्या आयस्वयम तशेंच वाय सी एस संघटनाच्या सहसांध्याच्या नांवान बरल्ल्या काळजान दुखा भरीत मनान अक्रेसो आदेस तुका मोगाच्या भयणी. हांव उलो दिता आयस्वयम बसरूर घटक तशेंच कुंदापूर वारडेच्या सर आयस्वयम संध्यांनी मुखार येवन ज्योत्स्नाक अक्रेसो आदेस मागूंक श्रद्धांजली पाठोवं. तुजे सांपडणीक सभा देव्यांनी पेपर भरले.
असे तुझ्या उदार मनाची आणि ख्रिस्ताचे भक्ताच्या एकवटाची गुणा आमका दिली देखून आम्ही तुका दिन वाजता सर्वेश्वरा आमचे प्रार्थन काकुळती मानून घे तुझे साकणी सर्गीची दारा उघड आणि आम्ही या संसारात अजून असा ती बाबाच्या पुत्रांनी एकमेका उजवण दिशी कर असे ख्रिस्त सभे पावून तुझ्या संगता आम्ही आमच्या बहिणी बराबर आम्ही सगळी सदा का जीव ख्रिस्त आमच्या समियावर भी
प्रार्थना मानून गे या पंडान तुझा तुझे साकरणीक शांत विषय मेलो तुंस आमचे पुनर्जीवनपण आणि जीवित देखून तिका पुनर्जीवन करतस तुझा मुकामळासो उजवाडान साष्टना प्रकाश भोगोंक तिका पावय तू जियेताय आणि राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या वहिनीक ज्योत्स्नाक या जिवितांतली आपणा सरची देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्लांतलो पुनर्जीवन सल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी विनाशी करतलो देखून आमच्या वहिनीक ज्योत्स्नाची ज्योत्स्नाक सोम्याचे अधीन करूया सोमी आपले शांतींत ताका तिका वेगो आणि निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करू आमच्या भयणी पासत आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता लागी आमी प्रार्थुया ताणें म्हणले हांव पुनर्जीवन पूण आणि जिवीत म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो आणि म्हजे थंय जियेता आणि म्हाका सतमंता तो सासणाक मरचो ना लाजराच्या फोंडार तू रडलोय तुम्ही आमची दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जीवन केली आमच्या भयणीक सासणीक जिवीत दी आपले पाप रडल्ल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय आमच्या भयणीक तुझ्या राजान घे आमच्या भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आणि पवित्रान तिजेर मोर मारली तुझ्या भगवंताच्या जम्यान तिका एकताय आमच्या भयणीक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली तिका तुझ्या सर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आम्ही दुखेस जाल्या भवार्थ्यांच्या बुजवणेन आणि सासणी जिवीताच्या भरवशान आमकां धैर्य दी सोमियान शिकयल्लें प्रार्थन म्हणून आमच्या भयणीक आमी सोमिया अधीन करया आमच्या
सर्वेस्परा आम्ही तुझे लागी प्रार्थना तुझ्या साकरणीची काकूत कर आपल्या कळणाची शिक्षा तिका देऊ नका कित्याक तुझी खुशी पाळूंक तिका मन आसले खऱ्या बावर्त्यान हांगा तिका बावर्त्या थंय एकवटयले तेच परी तुझे काकुर्तीन सर्गी देवदूतांच्या उरान तिका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या समिया वरवी देवा तू भक्ती भरीत मागण्यांत कान दिताय आज भक्ती निके पिल्ल्या ह्या तुझ्या साकणी जोसनाक विसरल्या सांगाता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय क्रिस्त आमच्या समिया वरवी सासणाचो विशेव Thank you.